तुमकां हांव सगल्यांक धोये भाजी कितें करून लावपाची तेचो आयज तुमकां सगळे ह्या प्रोसेसा भितर दाखयता. आख्खो फूल एंड पासून हो व्हिडिओ पळयत रावात. फूल प्रोसेस धोये भाजी कितें करून लावपाची तो फूल प्रोसेस तुमकां हांव सांगता. सगल्या पयलीं माती आख्खी होणोन घेवपाची आनी बेड रेडी करपाची. तर तुमी तो गोबर शेण, तांबडे सारें आनी नीम पावडर तुमी तो सगळो मिक्स करपाचो. तुमी हो पळोवपाक शकतात. हें गोबर शेण, तांबडे सारें आनी नीम पावडर हांवें मिक्स केल्लो आसा आनी आख्खें होणोन घेवप. पयलीं फूल आख्खें तोंड बी सगळें जाल्लें आसा तें आख्खें निवळ करून घेवपाचें. ताचे कडल्यान थिंगा होणपाचें थोडें आनी मागीर तांबडे सारें आनीक तांबडे सारें आनीक शेण आनीक नीम पावडर फूल मिक्स करपाचें. बेड रेडी करपाच्यो. ओके. आनीक हें सगळें पळोवपाक शकता तुमी. हें तांबडे सारें 15-15 म्हणटा हेका. ओके. NPK 15-15. आनी हें जें आसा हो नीम पावडर. हो नीम पावडर जो आसता न्हू तो कित्याक यूज करप, वाळटी बी ना जावपा लागून, वाळटी जी किडे बिडे आसता ते ना जावपा लागून हो नीम पावडर घालप आसता. ओके. आनी तेच्या फाटल्यान मागीर हें शेण, गोबर गोबर सारें म्हणटा हेका. हें शेण घालप. हें शेण कित्याक घालप आसता, हे आमचे जे गायनोळ बी आसता न्हू ते हें शेण घातलें काय गायनोळ आमचे रेडी जाता. आनी गायनोळ रेडी जाल्यार कितें आमची फूल माती आख्खी भितरले मिक्स जाता. ओके. आनी आमची ऑर्गेनीक माती जी रेडी जाता आनी आमकां कसलें आनीकूय एक्स्ट्रा सारें आमकां घालपाक पडना. आनीक तुमकां दिसता आनीकूय दुसरें एक सारें घालपाक जाय, धोये सारें म्हणटात. 19-19 तें घायल्यार बेस्ट. ग्रोथ बरो फास्ट जाता आनीक ग्रीनरी बी मातशें बरें उरता. ओके. पूण हें मेन जें हांवें तुका सांगलां हें इतलेंच घालपाक जाय सारें. पयलीं माती आख्खी होणोन घेवपाची. जाता तितली माती सगळी बरे भाशेन होणोन घेवपाची आनी बेड रेडी करपाची. सो ही माती चोयला ही माती होणटा आसतना पयलीं आमी हें सारें घालपाक जाय. सो हे भाशेन सगळ्यो बेड रेडी जावपाच्यो. एक व्हडलीची बानी समज आसा तुमची जाल्यार ती बानी भितर फूल घालप ना. घायले घेतल्यार बी सारकी बरे भशेन किल्लोवपा ना आनी काडपाकूय सारकें मेळपाना. जेन्ना भितर तोंड बी जाता न्हू तें सारकें काडपाक मेळपाना. जाल्यार बेड केली न्हू जाल्यार उदकूय सांठोवन उरना. आनीक हें चोयलें न्हू आतां बेड रेडी जालें म्हणटरी हांवें सगळें सारें घायलां आनी हें फुगयलां सारकें. हें घातलां कितें, जमीन फूल भिजोवन घेतल्या. आतां हें बी घालता. हे सगळ्यो बियो घालपाच्यो. हे धोये भाजयेच्यो बियो फूल आख्खे जाग्यार तुवें फोडून घेतले आसा ते जाग्यार सगळ्याक घालपाचें बरे भशेन फोडून गेली काय ना. तेच फाटल्यान आफ्टर 14 दिसान तूं पळोवपाचें बी आख्खी किलोन तुगेली हार्वेस्टिंगाक पावता. 14 दीस पुरो जाता हार्वेस्टिंगाक. तूं 3 पाटी 1 म्हयन्या भितर 3 पाटी तूं हार्वेस्ट करपाक शकता. ही आतां तुमगे भाजी चयल्या न्हू कितली व्हडली जाल्या. एक 15 दिसां भितर जाली ही भाजी आख्खी रेडी व्हडली. आतां म्हजी हार्वेस्टिंग पावतली. हेजो खर्च जो आसा तो म्हाका फक्त 200 रुपया. बियेचे 100 रुपया, साऱ्याचे 100 रुपया. ओके. हें सगळें घालून आतां हेजो खर्च 200 रुपया जाला. पूण म्हाका फायदो जाता ऑलमोस्ट 2000, 2500 तरी म्हाका हेजो फायदो जातलो. 3 पाटी हांव हार्वेस्ट करतलो. भाजीचो काय बरी म्हजी जाल्ली आसा व्हडली सामकी. ओके. तुमी बीन भाजी असल्यो तुमी रोवच्यो. फायदो हितून भरपूर आसा. म्हजें नांव